जेजू हे सगळें जायतें सोंसून तिणें तुजो आदार मागला आनी ती सदांच हें सोंसून आयली. दर्या जेजू फावो तितली बुजवण तिका दी. तशेंच तिच्या अपुरबायेच्या भुरग्यांकूय तूं राख आनी सांबाळ. तुवें तांकां बुजवण दी. तुवें तांच्या सांगाताक राख आनी बरे भाशेन हें कुटूंब चलोवंक तांकां तुजो आदार दी. ते भाशेन आमचो फादर ताकाय तुज्या हातार घालता. दर्या जेजू एकामेकाच्या मोगान ते चल्ले, एकामेकाक आदार दिवन ते चल्ले ह्या संवसारांत. तांकांय तुजो आदार दी. पवित्रात्म्याच्या कृपेन आनी बळान जियोंक ह्या आमच्या फादराक तुजी कृपा दी आनी बरी भलायकी दी म्हूण आमी काळजाच्या खोलायेन सावन मागता. हे वेळार एक आमच्या बापाक नामान घे महिमा बापाक दिया. आमच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ह्या दिसांनी आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळयेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमाने कृपेन भरले सगळेच पवित्र आसा असल्या भावनेक तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू बरे बरे देवाची माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.